देवा शाron Jerusalem somente subito sorda Hebrevanci kushal posa talio dorunio cardita Jivitace puno jivi Sube mazar por god korta Adon adon soy gaida Unsle sorga soy deva Jividace puno jivi Sube mazar por god korta Adon soy gaida Unsle sorga soy deva बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाच्या बाबा भयणीनो आयजतान आमी पवित्र सातोड्यांत भितर सोदता जेजूच्या कश्टांचेर जेजूच्या मरणांचेर आमी नियाड करून करीत आमचें जिवीत जेजूक आमी भेटयता मोगाच्या बाबा भयणीनो ओस करीत सोयेग आमकां सगल्यांक देवान दिला देखून देवाक आर्गां दिवया आनी दिन वाचुया जायते पावटी आमी जण एकल्यान वायट करून बरें करिनासतना देवाक अपमान केला एकामेकाचेर आमी चुकल्या आमच्या सगल्या ल्हान व्हड पातकांचो उगडास करुया जेजूच्या कश्टांचेर आमी नियाड करुया आनी देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें हे वेळार मागुया देवाचे काकुटी कुलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मना चिंतून तडा उच्चारून वायट दारून बरें सुरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध बसत भागीदारी सदां सांगवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता आनी सोर पोदवेदार देव आमची काकूट करूं सगलीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों Amen. Somia kaglutko somia kaglutko Krista kaglutko Krista kaglutko महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पोदवेदार देव बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेली तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर
तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवीधरा सासणांच्या देवा, मनशा कुळाक खालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सोडवणदारान मनशा सोयम घेवचें आनी कुर्साचें मरण सोंसचें म्हूण तुजी खुशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोंसणिकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान वांटो मेळूंक कोणवाळायेन आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्परा दोनयान म्हाका खऱ्या शिसांची जीप दिल्या. तोकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणा चीक दिवंक दोर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सोरेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार पोतें बोळ करूंक ना. कोडसोरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे काळ पिसोडटल्यांक म्हजे दोळे दाखयले. म्हज्यो खिडण्यो कोत्ताले आनी म्हजे तिपी उडयताले तेन्ना पर्यंत हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सोरेस्पोर म्हज्या आदाराक येता त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोजयेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलें. सगळीं म्हणया. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलें. म्हाका पळयता तितलीं म्हज्यो मस्कऱ्यो कोतात. म्हजीं खेबाडां कोतात. म्हाका खेळून तकली हालयतात. सोरेस्पराचे पातयेवन आसलो तो ताणें म्हाका निवाडचो. सोरेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणें ताकाच सोडूंचो. जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलें. कितलीशीं सोणी म्हजे भोंवतणी निश्ठूर मनशाचें पेडणें म्हाका दाट घालता. म्हजे हात आनी पांय ते विणटात. सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलें. म्हजीं आंगलीं आपणा भितर वांटतात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पोचें ताचेर फांसो उडयतात. तूं तोरी सोर्वेस्परा म्हाका एकलो सोडूं नाका. तूं म्हजें बळ बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलें. म्हजे भावा भयणी मोदें तुजें नांव परगोड कोत्तलो. सोबे माजार तुका वाकोणटलो. सोरेस्पराची भक्ती कोत्तल्यानो ताची स्तुती करात. जाकोबाचे सोमेस भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताचें वंदन करात. जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलें. बागयोन पावलून फिलिपकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो तोरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना. पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्या वोन तो खालतो जालो. मोरो पर्यंत आनी कुर्सार मोरो पर्यंत खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गांत संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी
जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रोसने परगोडचें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. मोरोपोऱ्यान कुसार मोरोपोऱ्यान जेजू क्रिस्त आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवा परस व्हडलें नांव ताका दिलें. मार्कू पोरमोणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. आनी सकाळ फुडें मुखेल याज्ञिकांनी, जाणट्यांनी, शास्त्र्यांनी आनी आख्खे महाधर्मसभेचे बरोबर थाराव घेतलो आनी जेजूक बांदलो आनी व्हरून ताका पिलाताच्या हातान घातलो. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा होय? आनी ताणें जाप दिवन म्हणलें, तूंच सांगताय. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारलें, तूं कांयच जबाब दिनाय? कितले गुन्यांव पडे ते तुजेर घालतात? पूण जेजून आनीक जाप काडली ना. म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें. परबे समयार खंयच्याय एका कैद्याक लोक मागीत ताका सुटका दिवची चाल आसली तेन्ना बडाय केलोल्या हेरां बरोबर बोनकोणीन दवरलोलो बाराबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें बोनकोणीन खून केल्लो. लोक फुडें सरून स्वताचे रिती पोरमोणें ताचें केल्लें तशेंच तर कोर म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो. आनी पिलातान जाप दिवन म्हणलें, जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? मुखेल याज्ञिकांनी ताका नाकारलें आनी धरून दिला म्हूण तो तर बरें जाणा आसलो. पूण हेरां परस बाराबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागूंक मुखेल याज्ञिकांनी लोकांक फुसायलें. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन तांकां म्हणलें, तशें जाल्यार जुदेवांच्या राजाक हांवें कितें केल्लें तुमकां जाय? तांणी नव्यान हुयेली मारली, ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. तरूय पिलातान तांकां म्हणलें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण तीं अदीक व्हडल्यान हुयेली मारूंक लागलीं, ताका कुर्सार मार. म्हणटच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान ताणें मागलोलें तशेंच बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जेरमोण दिवन कुर्सार किळावंक तांचे स्वाधीन केलो. तेन्ना शिपायांची ताका न्यायशाळेच्या राजांगणांत तांणी ताका व्हेलो आनी आख्खे पलतून जोमली. ताका एक जांबडें आंगोस्त्र घालें आनी कांट्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी ताका अशें नमन करूंक लागले, नमन तुका ए जुदेवांच्या राजा. आनी बेटकाटी घेवन ताचे तकलेर मागताले, ताचेर तिपी उडयताले आनी दिंबी मोडून ताका नमस्कार कोत्ताले. तांचीं केबाडां केल्या उपरांत जांबडें आंगोस्त्र काडून नव्यान ताका ताचीं काशाचीं आंगोस्त्रां घालीं आनी ताका कुर्सार किळावंक ते घेवन गेले. कोण एकलो वाटसूर सिरियेचो सिमांव अलेक्झांड्र आनी रुफूस हांचो बापूय केन्नाय
खेड्या गांवांतलो येतालो ताका तांणी जेजूचो कुरीस व्हरूंक वेतीक दवरलो आनी गोलगोता म्हणटात म्हणजे कोट्ट्यांचो जागो म्हणटात ते सुवातेर ताका व्हेलो. सोर्यांत गोंदरूस मिळून ताका पिवंक दिलो पूण ताणें तो घेतलो ना. ताका कुर्सार जोडल्या उपरांत कोणाक कोणाक कितें पडटा तें पडोवंक तांणी सोडती घालून ताची आंगोस्त्रां वांटलीं. ताका कुर्सार मारलो तेन्ना दनपाराचो वेळ आसलो. ताच्या गुन्यांवांचो नामलेख असो बरोवन घातलेलो, जुदेवांचो राजा. आनी ताचेर बरोबर दोगां चोरांकूय कुर्सार मारले, एकाक ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान. कोट्या मदें ताका लेखतलो अशें पवित्र पुस्तकार आसलें तें खरें जालें. तेन्ना येता वेता लोक आपली तकली हालयतालो, ताची निंदा कोत्तालो आनी म्हणटालो, वा रे वा, तूं देव मंदीर मोडून उडयताय आनी तें 3 दिसांनी नव्यान बांदताय, तर त्या कुर्सावेलो देव आनी तुकाच सुटका दी रे. तेच परी शास्त्र्यां बरोबर मुखेल याज्ञीक एकामेका लागीं उलोवन ताच्यो मस्कऱ्यो कोत्ताले. हाणें हेरांक सोडयलीं, हाचे लागीं आपणाकूच सोडोवंक जायना. हो क्रिस्त इस्रायेलाचो राजा खंय? आमी पळोवन सोतमानचे खातीर ताका आतां कुर्सावेलो दिवं दी. ताचे बरोबर कुर्सार मारलोले तेवूय त्याची केट्यो कोत्ताले. दनपार जातोच 3 वाजोपर्यान सगळ्या देशाचेर काडोक पडलो आनी तिसऱ्या पाराच्या शेवटाक जेजून व्हडल्यान ताळ्यान म्हणलें, एलोय एलोय लामा सबक्तानी, म्हणजे देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. हें आयकून थंय उबी आसलेल्या थोड्यांनी म्हणलें, हो एलिजाक आपयता. कोण एकलो धांवून गेलो आनी शिरक्यांत आलोंबलें बुडोवन आनी एका बोडयेक लावन ताका पिवंक दिवंक लागलो, म्हणून रावात, एलिजा ताका दिवंक येता जाल्यार पळोवया. तेन्ना जेजून व्हडल्यान आड्डून प्राण सोडलो. दिमी घालुया. उबी रावया. देव मंदिराचो पड्डो वयरतान सकला दोशीन पिंजलो. ताणें असो प्राण सोडलो म्हूण ताचे सामकार आसलोल्या शतपतीन पडोवन म्हणलें, खरेपणेन हो मनीस देवाचो पूत आसलो. बसूया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, खरेंच आमी पवित्र सातोड्यांत भितर सरल्या आनी सरभोंवतणीन नदर मारल्यार पयले सुवातेर आमकां दिसता सगळेंच ओगेपण. इमाजी धांपल्यात. क्रीत भाशेन आमकां जण एकल्याक आदार दिवंक आमी डिस्ट्रॅक्ट जावंक न्हय, पूण खरेंच जेजूच्या कश्टांचेर आमचो फोकस दवरूंक. आनी जें कितें ह्या समानांत आतां आयज सान ताड्यांचो आयतार आनी आख्ख्या समानांत जें कितें लिटर्जिकल सेलेब्रेशन घडटली
ती क्रीत आमच्या जोण एकल्याच्या जिविताक आमी लावंक. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेजूचे कोस्ट, जेजूचे मरण आनी जेजूचें पुनर्जिवंतपण हो एक पास्कांचो गूट क्रीत भाशेन आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितान तो आमी समरमता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आदल्या काळार झूज जिखल्या उपरांत शिपाय आनी आख्खी फौज जेन्ना परत येताली तेन्ना तांकां व्हडलो येवकार दिताले. वाटेर आंगोस्त्रां पातडावन, ताडयो घेवन, व्हडल्यान बोब मारून, जय जयकार करून तांकां क्रीत तांच्या माथ्याचेर मुकूट घालून तांकां खुशालकायेन आनी दोबाज्यान येवकार दिताले. आयज असलोच येवकार एके भाशेन जेजूक हो लोक दिता. व्हडल्यान बोवाड मारून जेजू जेरुसलेम शारांत ते सगळे दोबाज्यान येवकार दितात. होसाना होसाना म्हणून क्रीत जेजूक ते येवकार दितात. पूण होच लोक थोड्या गुड्यां भितर बदलता. होसाना होसाना जय जय म्हणटालो तो लोक आतां ताका कुर्सार मार, ताका नाच कर, तो आमकां नाका, हे भाशेन उलोवंक पावता आनी हे भाशेन तो कोत्ता. तर आयच्या दिसाक प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमचो फोकस एके भाशेन जावं दी हो लांब एवांजेल आमी वाचला. आयचो आमचो नियाड होच जावं दी की ह्या जेजूच्या वाटेंत, जेजूच्या ह्या कोस्टांत तें एक बेश्टें हिस्टॉरिकल फॅक्ट जो जालो, कबार जालो, पूण आमी जोण एकल्यान तातूंत मिसोड जावपाची गरज आसा. ह्या जेजूचे वाटेन प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हांव खंय आसां, हांव एक्टीव आसां ओर हांव लिपलां, हाचेर आमी नियाड करपाची गरज आसा. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जायत्यो कॅरेक्टर्स आमी आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत पळयता. पयले सुवातेर जायतो लोक शाबासकी दिता, व्हडल्यान बोवाड मारता, येवकार दिता. तोच लोक बदलता, ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार म्हणटा. थोडो लोक दिश्टी पडना, तो कुशीन फाटल्यान रावन पळयता. जें कितें घडटा तातूंत मिसोड जायना. सगळें पळयतात, कोण कितें कोत्ता, कोण कितें करिना हे भाशेन, आनी फाटल्यान एकामेका लागीं जायतें उलयतात. पूण फुडें सरोन जें कितें बरें, जें कितें सारकें तें कोण करूंक सोदिना. असल्या कॅटेगरींत हांव पडटा काय. ते उपरांत जुदस आसता. जुदस क्रीत भाशेन जेजूचो घात घेता, जेजूक लावन दिता. हांवूय एक जायते फावटी जुदस जालां काय. जेजूक क्रीत भाशेन हांव विकून दितां, म्हाका जाय तेंच हांव कोत्तां, म्हज्या फायद्याक हांव वावुरतां. जुदस जी पोटली जो सांबाडटालो आपल्या फायद्याक, आपल्या नांवांक, पूण जेन्ना जेजूक ताणें एके भाशेन ताचो घात केलो, आपल्याचेरूच ताणें एके भाशेन निसंतन, आपल्याचेरूच दुयेस ताणें केलो. मागीर आसा पेद्रू. पेद्रूचे भाशेन हांव जेजूक नाकारतां काय, म्हाका जेजू नाका. सो जेजूक म्हजो सोडवणदार, जेजू म्हजो देव, म्हजें सगळें. पूण जेजूक सोडून हांव आनीक दुसरे सुवातांचेर आनी दुसरे कडेन वेतां काय. पेद्रूक जेजूक नाकारलो, कोंब्यान साद घातलो आनी तो सांपडलो. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, अशेंच आमी पेद्रू भाशेन जायते फावटी जेजूक नाकारता. जेजूक आमी अविस्वासी जाता. ते मागीर आमी पळयता की पिलात
जो जट्टेर बसलोलो बरें करूंक सोदतालो. आमी जायतीं जाणां बरें करूंक सोदतात पूण आमकां दुसरीं आडायतात. बरें करून फायदो ना हे भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत हो पिलात जेजूक तो सोडूंक सोदतालो पूण जायतो प्रेशर येता. हेच भाशेन कोर आनी आयच्या आधुनीक काळांत जायतो प्रेशर आसा आनी ह्या प्रेशराक लागून मोगाच्या बाबा भयणीनो बरें करूंक जाय जाल्यार देखून आमी वायट करूंक पावता. असल्या प्रेशराक असल्या हो दबाव ताका आमी सांपडल्यावंक जाय. पिलाता भाशेन आमी जण एकलो वागता गाय आनी माडें कडेन म्हाका कांयच पडोंक ना, तुमी व्हरात ताका मारात, कितें कोत्तात तें करात, सगळें घोडे आमी सोडून दिता गाय. प्रितीच्या बाबा भयणीनो इतलेंच न्हय तेजे उपरांत आनीक 2 जाण कॅरेक्टर्स आसात. सायमन सिरियेचो तो जेजूक कुरीस व्हरपाक आदार दिता. आमी जण एकलो जेजूच्या ह्या कोश्टांत जेजूच्या ह्या वाटेन ताका आदार दिता गाय. मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी जण एकल्यान जेजूच्या हे वाटेर खरेच भाशेन आमच्या बऱ्या चिंतना वरवीं, बऱ्या उतरां वरवीं, बऱ्या कोन्या वरवीं खरेत जेजूक आदार दिवंक, जेजूचो सांगात दिवंक, जेजूचें बरेंपण शिंपडावंक फावो. तेच भाशेन आमी पळयता जेरुजल्याच्यो ह्यो वस्तुऱ्यो जेजू पासत त्यो रडटात. आयज बेश्टेच रडोन फायदो ना, आमी कितेंय तरी करूंक जाय. तेच भाशेन आमी पळयता वेरोनिका जेजूचें मुखामोड ती पुसता, जेजूचे चुरचुरे तिका दिसतात आनी जेजू आपलें रूप त्या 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 रुमालाचेर छापून दिता. मोगाच्या बाबा भयणीनो हे भाशेन जायतीं जाणां आसात. हांवें म्हज्या जिविताचेर नदर मारून हांव खंय आसा, 1 कडेन 2 कडेन 3 कडेन कशे भाशेन म्हजें जिवीत हांव मांडटां, चलयतां. हें सुमान खरीत भाशेन देवान आमकां दिलां ताका लागीं येवपाक. खरीत भाशेन आमी जण एकलो ताचो लागशिल्लो पाटलाव करपाक. भियोंक न्हय, जेजू मोत्ता आनी भिरांत कशी, पूण जेजू आमच्या मोगा पासत मोत्ता. जेजू आमच्या मोगा पासत सॅक्रिफीस कोत्ता. तर कशे भाशेन हो जेजूचो त्याग, जेजूचो हो सॅक्रिफीस आमी मानून घेवचो. पयले सुवातेर दिनवाशी काळजान, दिनवाशी मनान, सायबा हांव तुका दिनवासतां, जेजू तूं म्हजे पासत मेला. दुसरे सुवातेर जेजूचो हो मोर उगडास दिसा दीस पडटो आमी दवरूंक. दिसा दीस पडटे आयताराच्या आयताराक पवित्र मिसान आमकां सोयेक मेवता ते भाशेन बरे भाशेन वांटो घेवंक. जेजूचे कोश्ट, मरण, पुनर्जिवनपण थंयसर आमी समोरमता. जेजूचो मोर उगडास आमच्या जिवितान आमी दवरूंक. न्हयच फकत मिसांत पूण आमच्या जिविताच्या देखी वरवीं जेजूचो अमोर उगडास आमी दवरूंक. कित्याक जेजू म्हजे पासत मेलो, जेजू आख्या मनशा कुडा पासत मेलो. तिसरे सुवातेर जेजूच्या मरणा वरवीं मोगाच्या बाबा भयणीनो ताची आवय, ताचो बापूय, ताची एके भाशेन तांचो पूत तांकां ना जालो. तर हे भाशेन आमी एकामेकाक पावतांक गाय, एकामेकाच्या आदाराक आमी पावोंक. प्रितीच्या बाबा भयणीनो ह्या पवित्र सातोड्यांत आमचें ध्यान मन खरीत भाशेन जेजूच्या कोश्टांचेर, जेजूच्या मरणाचेर आनी जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचेर जें आमकां मेवतलें. आनी हें जावन आसा आमच्या जिविताचें एके भाशेन भाग. आमी दिसपट्टी आमच्या जिवितान कोश्टवता, फुडें आमी मोत्ता आनी ते वरवीं आमी जैतिवंत जाता, पुनर्जिवंत जाता. जेजूचेर आमचो बावार्थ आमी तिरावया. जेजूचेर, जेजून सगल्याचेर, कोश्टांचेर, मरणाचेर, पातकाचेर जैत वेलें. तेच भाशेन जेजूच्या ह्या कोश्टा मरणा वरवीं आमी जण एकल्यान आमचे कोश्ट, आमचे पातक जेजूक दिवन आमच्याय सगल्या ताण्यांचेर, आमच्या सगल्या कोश्टांचेर आनी आमच्या मरणाचेर जैतिवंत जावंक
आनी सासणाच्या सासणाक ताचे सांगाताक आमी आसूंक वो आमचो वांगडो हें हो समोरोम किरीत भाशेन ह्या समानांत आमी करूंक वावरुया. आनी हे दीस ओगेपणान जेजूच्या कोश्टांचेर जेजूच्या मरणाचेर आमी नियाड करून सारुया. उबी रावुया आनी आमची बावार्थाची उत्साहणी सोबे माजार आमी करुया. म्हणून सोत मानता देवाक सोरपोतवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्मे वरवीं गुरबेत संभावलो आंकवार मरेताय जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिल्लो तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो तिसऱ्या मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोतवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसिबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो थोड्यो गरजो जेजूच्या कोश्टांचेर जेन्ना आमी नियाड कोत्ता आमकांय क्रीत देवाच्या आदाराची गरज ओळखून घेवन ह्यो सगल्यो आमच्यो गरजो सर्गींच्या बापा मुखार आमी दवरुया. आमचे पवित्र सोबे पासत पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती परबेचो भावात गोड करूंक गरज ते उपाय घातल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आय बापा. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी मनशांनी समाजाचें सदांच बरें करून आपलो वावर करूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आय बापा. गरिबांक आनी गोजेक सांपडलेल्यांक पासत गरिबांक आनी गोजेक सांपडलेल्यांक सदांच आदार मेळूंक आनी कोविड-19 हे पिडे आनी आड झुजूंक जे वॅक्सीन काडला ते सगल्यांक बरें पडूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आय बापा. आमा सोमेस्तां पासत आमचो भावात आगोड परिस्थितींनी दोंडोल ना जावंक आनी जेजूच्या कोश्टांतल्यान आमचो भावात गोड जावंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आय बापा. बो मोगाड बापा तूं आमचो खूब मोग कोत्ताय. आमच्या मोगा पासत तुवें तुज्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारान धाडलो तो कोश्टवलो आनी आमचे पासत मेलो. मोगाड बापा तुज्या दैवीक देण्यांनी आमकां बोर तुजे कुरपेचो पावस आमचेर वतोय आनी आमचें जिवीत सदांच तुका मानता तसलें करूंक वावरूंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
तुझ्याच मोगाल पोताक धाडून पत्की सोयबाताक रे सोयलून तोच पेट तुका करता पडून आनी आमचेर गागलू देवो तुझ्याच मोगाल पोताक धाडून पत्की सोयबाताक रे सोयलून तोच पेट तुका करता पडून आनी आमचेर गागलू देवो. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान आनी आमचें जिवीत सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कोनवळ्या बापा, तुजे एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुजें बोगसणें आमकां बेगीनच मेळूं. आमच्या कन्यांक तें फावो न्हय, तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योजनाक लागून तुज्या दयाळ काळजाचो माये मोग आमी भोगूंक पावूं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरपराधी तो, तरी पातक्यां खातीर ताणें कोस्ट दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलोली कास्त नश्ट्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराची हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट परगटुया. सुम्ये जेजू, आमी ओंडो खातां आनी हे कालशीतलें पियेतां, तितलेच फावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगटा. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणेन उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमीन. जेजूची आज्ञा, प्रिती मोगाची आज्ञा. जेजून आमचो कुर्सार मोरो पुर्यान मोग केलो. होच मोग आमी जेजूचो करुया, होच मोग एकामेकाचो आमी करूंक वावरुया आनी जेजून शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं बरोबर सर्गींच्या बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाण्याक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान अंतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बोवाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. बाबा भयणीनो, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबरना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आमकां पुरो पुरो जेसू ताचे प्रमाणीक पोव आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनर्जीवीत जेसू मेळून ताचे सोवे रिगून रावूंक म्हाका फावले सर्वोनूच मोरतो आदार सगल्या वनेचो तोंडेणे आमकां पुरो पुरो जेसू ताचे प्रमाणीक पोव आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनर्जीवीत आमकां पुरो पुरो जेसू ताचे प्रमाणीक पोव आमकां ताचो ताचो कुरीस ताचे पुनर्जीवीत प्रार्थुया बो दयाळ बाबा अपूर्व देण्यान तुवें आमकां दादोशी केलें कुर्सार केळायलोली जेजूची कूड जाली आमचें खाण आनी कुर्सार बारोयलोलें रगत जालें आमचें पिवण ताचें मरण आमचो बावार्थ गोट कोत्ता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेट्टा तर ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावंक आनी बरवंशान आशिल्ली सोडवण जोडूंक आमकां फावो कोर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार मोसो पाटला गुरु तुझी खुशी जाल्या तुझो कुरिसुबा चोले मोजे पाटल्या तुझो कुरिसुबा चोले मोजे पाटल्या आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोगोरता आपलो जीव गोऱ्यांनीच तो सासना कोगडायता आपलो जीव गोऱ्यांनीच तो सासना कोगडायता मोसो पाटला करू तुझी
जाल्या तुजो कुरिसुबार चोले मोचे फाटल्या तुजो कुरिसुबार